देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक वेंचीक पुताची ओंपार आमी जायते फावटी आयकल्या. एक बाप आनी ताचे दोग पूत. एकलो आस्तींतलो वांटो खाण घेवन बापातावन पयस वेता. पूण बापाचो पूतूच तो जावन आसा, पूण बापाचो संबंद ताचे थंय ना. संवसाराक वेता, थंयसर सगळें होगडायता आनी दुकरांनी खावचें खाण सोमेत ताका मेळना. आनी तो तवळ ताका बूद येता आनी पाटी येवचो निर्धार तो करता. पाटी येता आनी म्हणटा, "बापा, हांवें तुजे विरोध आनी देवा विरोध पाताक केला, म्हाका बक्षी." थंयसर एक सेवकाचें स्थान तो आशेवन येता. पूण बाप ताका राखून आसता. धांवता, पोटलून धरता. थंय म्हणना, "तुका तूं घाण येताय, तूं मेळो जालाय" म्हणना बगर ताका घरा भितर हाडना. व्हडलो एक संभ्रम थंयसर चलता. वय भाव भयणीनो, आज बापातावन वेगळीं जाल्लीं भुरगीं आमी जावन आसात. सर्गीचो बाप आम्हा सर्वांकी रचलेलो देव तो जावन आसा. पूण ताचे तोंड वेगळीं आमी गेल्या. आदां वरवीं हर एक मनीस पाताक तांचे थंय आयलें आनी हर एक मनशां देवा तोंड विंगड गेलीं. देखूनच जेजू क्रिस्ताक थंयसर आम्हा सर्वां पासत देवान धाडलो आनी आमकां धुलें खंयच्याय उदकान न्ही, बगर जेजू क्रिस्ताच्या अमोलीक रगतान आनी तें रगत सदांच तयार आसा. जर तर आमी पातकाक पाट करन केदाळ आमी निर्धार करता, बापा तुजे विरोध आमी पाताक केला, वय आमी पातकी जावन आसा म्हणून केदाळ आमी निर्धार करता, पाटी परतता, आमी जेजू लागीं येता तवळ आमकां तयार आसचें उदक जेजू क्रिस्ताच्या मोलीक रगत आनी त्या रगतान तो धुवन नितळ करता आनी तसो दगलो नितीवंतपणाचो दगलो तो न्हेसयता आनी बोटाक मुदी वय पुताचो अधिकार परत आमकां मेळटा. मात्र न्ही पांयाक मोचे शुभ वार्ता परगट करूंक जाय आसले मोचेय तो आमकां दिता आनी संभ्रम चलता. वय ताच्या त्या हजारपणांत संभ्रम आसा. तो तें समाधान, तो संतोष, तो आनंद परत आमकां पाटी मेळटा. आज भाव भयणीनो, आमी भायल्या रितीन खंयी वचून चुकून पडून हांव बगर आमच्या आत्म्यांत तें समाधान आमी होगडायलां. आमच्या काळजांत मोग ना, कितें सकड विराराय आमी भोगून आसा तर आमी चुकून पडल्या, आमी संवसाराक पडल्या म्हणून अर्थ जावन आसा. बापाच्या संबंदांतल्यान आमी पयस गेल्या म्हणून अर्थ. आज जेजू आपयता परत फाटीं पळोवया भाव भयणीनो. बापाच्या आजारपणांत सकड आसा. वयर बापाच्या आजारपणांत कितें आसा? सर्गीचें सूख आसा, संतोष आसा, समाधान आसा, मोग आसा. हें सकड म्हाका आनी तुका गरजेचें जावन आसा आनी तें दिवंक बाप तयार आसा. जेजू क्रिस्ता मुखांतर जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरल्या हर एकल्याक तें दायज मेळटा. वय थंयसर बाप राखून रावलो त्या पुता पासत आनी बाप धांवलो आनी पोटलून धरलें. तशेंच भाव भयणीनो, आज आमी जर तर आमी एक पश्चाताप भोगता जाल्यार खंडीत बाप आमकां आरावन धरता. कित्याक आमचें मेळ्ळें थंय पळयना, आमचें थंय सूख कितें घडल्या तो इसारिना, बगर जेजू क्रिस्ता मुखांतर तो आमकां बक्षिता आनी ताच्या दायजांत आमकां परत घेता. हें भाग आमचें जावन आसा. तर आमी फातकाक पाट करया आनी जेजूक लागीं सरया. आमेन.